Sorgatan vakanat Bodviano Fousano Surya Chandrim Neketra Pormeswara Vakanat Dongrano Vakanat Pritmirtan Dinvasat Zaranor Tuskorat परमेश्वराक वाकाणात. आयज आमी मागणें करुया मरिया रेबेलो हाचे बरे भलायके खातीर, तेच बरी इस्ताव डिमेलो हाच्या आत्म्या पासत आनी तांच्या फामिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत मागुया. तेच बरी इंदिरा भवन बिल्डिंग नंबर 5 रावपी मेलेल्या मेंबरां पासत खेरीत भाशेन मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. Kalsantan duktor teliang boksone diucak tuka bapan dadla somya kakut kor somya kakut kor tu patyak apong kailai Krista kakut kor Krista kakut kor amche khatir vinanti karchak तूने बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपोत विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा, भाग्यवंत आम्रोजाक क्रिस्ती बाबडताचो शास्त्री आनी धिरादीक गवळी तुवें केलोय. तुजी पवित्र सोबा जाणवायेन आनी धिरान चलोवच्याक ताचे असले तुज्या काळजा सारके गवळी उपजोय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. ओरणे आनी सुकलोली जमीन खुशाल जावं, पाड जमीन संतोसू आनी फुलूं, कमला भाशेन तिका फुलां फुलूं. ती संतोश बरी जावं आनी आनंदान बरोवन गितां गावूं. तिका दिल्ल्या लेबेनानाची मोहिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप, सर्वेस्पराची मोहिमा ती पळयतलीं. देवाचो प्रताप ती देखतलीं. थकलेले हात गोट कोरात, थीर कोरात कोडकोडटलीं दोंपरां. बिवकुऱ्या काळजां म्हणात धीर घेयात, भियो नाकात. हो पळय तुमचो देव येता, सूद घेवंक तो येता. देवाचें फारीकपण पावता, तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुर्ड्यांचे दोळे उगडटले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन थोंटे उडटले आनी मनाच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो. कित्याक ओरण्यांत उदक व्हांवता, कोलपल्ल्या गांवांतल्यान झरी फुट्टात. सुकी कोड्डी जमीन एक तोळें जाता, तानेल्लोले भुंयचे जातात उदकाच्यो झरी. जंय कोल्यांची धोल आसली
थंय उपसोतलीन बेटो आनी लोवे तांतल्यान बोश्टावंक नासलो एक रास मारूंक वेतलो ताका पवित्र वाट म्हूण पाचात्तोली मेलेली मनशां त्या रस्त्या वेल्यान वेचिनात मेळ्ळी मनशां त्या रस्त्या वेल्यान वेचिनात आनी वाटो नकळो आशिल्ली पुरयान त्या रस्त्यार वाट चुकची नात थंय शिव आसचे नात रान नोटी सोनवारां तेवटेन फिरची नात पूण फकत सोडवण मेळ्ळोली त्या रस्त्यार चलतली कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान तीच परत येतली संतोसाचे उल्हास सोडून ती सियोनान येतली तांच्या मुखामळार सदांच खुशालकाय रोसरोसतली संतोष आनी खुशालकाय ती भोगतली दूख आनी रडोन नाच जातली देवाचें उतर हें आमचो जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडूंक येतलो आनी एक पावट आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडूंक येतलो सर्वेस्पर सांगता तें चीट दिवन आयकता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता ताची भक्ती करतल्या ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडूंक येतलो मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंदेन घेतात विस्वाशीपण भुंयींतलें उपसतलें आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड जबाब आमचो देव येवचो जालो आमकां सोडूंक येतलो सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय ओ पळय येता राजा मनशा कुळाचो दोनी आमच्या गुळामपणाचे सूम तो काडून उडयतलो सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं लुका बरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू बसून शिकोवन दितालो आनी गालिलियाच्या आनी जुद्याच्या गांवांतले आनी जेरुसलेमांतले फारिसेव आनी धर्मशास्त्री येवन थंय बसलोले आनी पिडेस्तांक बरी करूंक सर्वेस्पराची सोक्ती ताचे सोबे आसली तेन्ना कांय दादले आर जालेले एका मनशाक अंतुर्नार घेवन आयले आनी ताका भितर हाडून ताच्या फुड्यांक दवरूंक सोदताले पूण लोकांक लागून खंयचेच वाटेन तांकां भितर हाडूंक मेळनासलें देखून ते पाटोसाचेर चडले आनी नळे काडून अंतुर्ना सयत ताका मदेकच जेजू मुखार देंवयलो तांचो बावट पळोवन ताणें म्हळें मनशा तुजी पातकां बोगसोलीन आनी धर्मशास्त्री आनी फारिसेव आपल्या मनान म्हणोंक लागले देव निंदा उलोवपी हो कोण देव मात सोडून कोणाच्यान पातकां बोगसून जाता तांचें चिंतप जावन जेजून प्रतिपाल केलो तुमच्या मनान तुमी तशें कित्याक चिंतात तुजी पातकां तुका बोगसोलीन वो उठ आनी चल आंतलें खंयचें म्हणोंक ओदीक सोंपें पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां रुजू करचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें हांव तुका हुकूम घालतां उठ आनी तुजें आंटून घे आनी तुज्या घरा वच आनी रोखडोच सगळ्या उजीर उठून आपूण न्हिदलोलो तें आंथूण घेवन तो देवाची तुस करीत आपल्या घरा गेलो आनी सगळीं एकदम थोटाकलीन आनी देवाक वाखाणटालीन आनी भिरांतीन बरोवन म्हणटालीन विचित्र वस्तू आमी आयज देखल्यो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयसाया प्रवादी आमकां सांगता देव कित्याक येता जेजू कित्याक येता तो म्हणटा सूद घेवंक तो येता
तुमकां सोडोवंक तो येता. आनी कसली सोडवण? आयसाया प्रवादी सांगता, कुरड्यांचे दोळे उगडटले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले, मेरवा भाशेन थोंटे उठटले, मोन्याच्यो जिबो संतोशान गायतल्यो. एकाच उतरान पिकोवणी आनी बरेपण येतलें. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आरकाराक पयले सुवातेर बक्षिता, मागीर ताका बरो करता, दाखोवच्याक की आमचे मदें संबंद आसा. बरेपण जाय, पेकोवणी जाय जाल्यार भक्षण्या बगर पेकोवणी आनी बरेपण मेळना. भक्षणे आमी दिवंक जाय, देवा कडून भक्षणे आमी घेवंक जाय. आमी भक्षणे दिना बगर दिना जाल्यार आमकां देवाचें भक्षणे मेळचें ना. पूण जरी तर आमी बक्षिता आनी भक्षणे मागता देवा लागीं, आनी मागीर आमी देवाक म्हणटा आमकां बरी करात, आमकां पिकोवणी आनी बरेपण मेळटलें. आमकां सदांच देवाची सोडवण मेळ्ळ्या देखून आमी आर्गां दिवया, भक्षणे दिवंक कृपा मागुया, देवा कडसून भक्षणे मागुया आनी बरेपण मागुया. आमेन. उंडो वायणान आमी आयल्या, अंतरेखांक वोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला, मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपदविधारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या नांवाची मोहिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंब्रोसाचें मोन आनी काळीज बावडताच्या उजवाडान भरलें. हें पवित्र यत्नाचे पेटोवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी बरो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित बापा सोडपोत विधरा आणि सासनाच्या देवा सोडकाली आणि सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजोन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं दीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोडदल बरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां पवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता थाका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवीत तूं सगल्या पवितपणाची सोर तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून नेणी पवित कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Bavartaco good porgotunya Jesu melo Jesu jivon sara Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगता भाग्यवन धर्मदुता भाग्यवंत आंब्रोज आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सोकल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता
त्या जेजुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे जोड्डी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजें सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये दी आमकां सोम्या देवा दिनी तोळ काळीज ये आमच्या काळजान भितर कोळ आमकां तुजे पूत पळय दीस येता तशें देव म्हणटा जेन्ना हांव इस्रायल घरा बरी नवो करार करतलो हांव तुमचो देव जातलो
तुमी म्हजी पोरसां सांठयल्यात, दी आमकां सोम्यान देवा, दी नितोळ काळीज, ये आमच्या काळजांत भितर, कोर आमकां तुजें पूत. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओतमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थोन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, अमृत दितेल्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या तांचे गोठायेन आनी भाग्यवंत आम्रोसाचे देख घेवन दिरान आमी तुजे मोगाचे मार्गान दावी दावी वचून आनी स्वर्गार अमर जिविताचे जेवणाची उतराबोर्ती गोडसाण सोपुर्णायेन भोगून सासनाक आमी दादोशी जावंक पावूं म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्या शांती दोया, मोग वस्ता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोगळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां सान आंब्रोसाची खुशाल बरी परब दिता. देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.